बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो मानान उमो घेवंक आमकां दोनया देवान फावो केला. तशेंच भागिवंत फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक परबेक आमी तयार जातना आयच्या सेवा धर्माचो विशय निराशीपणान जियेतल्यांक क्रिस्ती भरवशाचे साक्षीदार आमी. भागिवंत फ्रांसीस शावेर जेजूच्या मोगान पडून त्याच अखंड भावार्थान आपलें जिवीत शुभ वर्तमान परगटूंक ताणें खर्चिलें. आमच्या सुम्या जेजून ल्हान दुबळ्यांक, जिवितांत कश्ट त्रास सोंसतल्यांक, भायर आयलोल्यांक, काळुकान जियेतल्यांक उजवाडांत हाडून तांकां मोगान आपणायलीं. जेजूच्या पावलांनी चलून भागिवंत फ्रांसीस शावेरान समाजाचे देगेर आसलोल्यांक, सांडलोल्यांक, बोरवांचो नासलोल्यांक आनी निराशीपणान जियेतल्यांक हेंच बोरवाशाचें शुभ वर्तमान परगटलें. तशेंच आमी उत्सवीक वर्स 2025 हाची तयारी करतना जेजूचो उलो कानार घेवन बोरवाशाची मनशां आमी जावूंक, निराशीपणान जियेतल्या सवें जेजूचो मोग आनी शांती वांटूंक, भागिवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताची देख घेवन आमी खरें आनी अखंड क्रिस्ती बोरवाशाचे गोवाय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जावंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय कितें आसा तो आमचे मुखार दवरलेलो आसा. न्हिदशेल्ल्यांक, भायर आयिल्ल्यांक किरीत भाशेन क्रिस्ती बोरवंशाची आमी गोवाय जावंक आमकां उलो केल्या. ह्या वेळार किरीत भाशेन आमचें पावल ह्या सेवा धर्मान मारता आसतना आमच्यो चुकी, आमची पातकां ओळखून घेवन तांची दूख धरुया आनी आमचें ओतोस्कोन आमी चवकशी करून तयार करून देवा बापाची मजत मागुया. सगळीं सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच संकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe eleison. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो, आमची देसवा देवा बापार आमी उबारुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोई पासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोदीत ओत्रेक आनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कोर
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासपूत चलयता सासनाच्या सासनाक. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवावान नदर मारली आनी एक दोवें खूब म्हाका दिश्टी पडलें आनी ताचेर बसलेलो कोणेकलो मनशाच्या पुता सारको. ताचे तकलेर एक भांगराचो मुकुट आनी हातांत दारीचो एक विलो आसलो. तेन्ना आनीक एक देवदूत मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसून आसलो. ताका ताणें व्हडल्यान मोलें, तुजो विलो लाय आनी लू, कारण लुणेचो वेळ पावलो आनी पीक तयार जाला. उपरांत कुपाचेर बसलोले आपलो विलो संवसाराक लायलो आनी संवसाराची लुवणी केली. तेन्ना स्वर्गावेल्या मंदिरांतलो आनीक एक देवदूत तसलोच दारीचो विडो घेवन भायर सरलो. त्या मागीर उज्याचेर अधिकार आसलोलो आनीक एक देवदूत वेदीवेळो भायर सरलो. ताणें दारीचो विलो आसलोल्याक व्हडल्यान सांगलें, तुजो दारीचो विलो लाय आनी संवसाराचे दाख वेळीच्यो दाखो कातोर, कारण दाखो पिकल्यात. तेन्ना देवदूतान आपलो विळो संवसाराक लायलो. संवसाराचे दाख वेळीच्यो दाखो कातोरल्यो आनी देवाच्या रागाच्या व्हडल्या सोऱ्या गाणयांत घाल्यो. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो, प्रितुमेची मोनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. सगळीं म्हणया, प्रितुमेची मोनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. परमेस्पोर एकलोच राजा, राष्ट्रानू गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब, प्रितुमेची मोनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. स्वर्ग सगलो आनूद बगून उल्हासून सगलो संवसार. खूब बोरला दर्या सागोर, आयकून दी ताचो गोणगोण. जबाब, प्रितुमेची मोनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. फळां सोयत पिकाळ जमीन, बुरकुटून आनूंद बरीत. रानांतली सगलीं झाडां मुरगोटून कुशाल बरीत. जबाब, प्रितुमेची मोनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. मोनसुबी प्रितुमेची सगली नीट संवसाराची, पोरजांची कोरच्याक जोडटी परमेस्पोर ओबले येता. जबाब, प्रितुमेची मोनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. सगळीं म्हणया, सोमी म्हणटा, मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देव मंदिराची गजाल करून तें कशें उत्तम फातरांनी आनी भक्तीदारांनी निटयलां म्हूण सांगलोल्यांक जेजून म्हणलें,
तुमी जे पळयतात ताचो फातरार फातोर उरचो ना तसले दीस येतले, ते सामके मोडून उडयतले. ताणीन ताचे लागीं विचारले, गुरुजी, हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवंक लागच्याक सुमाराक कसली खुणां जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावंक सूत राईन रावात. तर जायते जाण म्हजे नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांचे फाटल्यान वच नाकात. तुमी झुजां आनी बंदांची खबर आयकशात तेन्ना आकांतू नाकात. हें पयलें घडोवंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजांचेर राज उप्रासतले. हांगा थंय व्हडली भुंयकांप जातली, वशाची पिडा येतली आनी भूक पडटली. अंतरळार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो खुणां दिश्टी पडटल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन आमचो आयचो विशय आमकां उत्तेजन दिता भायर आयिल्ल्या सवे क्रिस्ती बरवंशाची किरणां उत्पन्न करूंक. आनी आयची वाचपाय आमकां तेच दिशेन व्हरता. आयचें पयलें वाचप प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप आनी शुभ वर्तमान जावन आसा लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलें. किरीत भाशेन मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या दर सरभोंवतणी आमकां जायतें कितें घडटा तें पळोवंक मेळटा. सगलें जोगजोगता अशें ना, जायतें वायटूय घडटा. आमी जायतो प्रयत्नूय करता जायतें बरेंपण हाडपाक, जें वायट घडटा ताचेर निशेध मारपाक, जें वायट आसा तें बरें करून ताचो परिवर्तन करपाक, चेंज करपाक. पूण जायते फावटी आमच्या हाती भायर आसलेलें अशें आमकां दिसता. ह्याच वेळार ही आयचें वाचपां किरीत भाशेन आमचे मुखार आमकां उगडास करून दवरता. जें कितें वायट घडटा आमचे हाती भायर आसा ताची नीत देव करूंक शकता. तें देवाचे आधीन आसा. देव ताची नीत झिरूल करतलो. बरवोसो सोडनाका. मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर आमी पवित्र पुस्तकाचेर आमची नदर भोंवडायली जाल्यार जावं आदल्या करारान जावं नव्या करारान हेंच आमकां दिश्टी पडटा. जितले फावटी परजा देवान वेंचून काडलेली आपल्या सर्वेस्पराक सांडून वेताळ तेन्ना देव तांकां परतून बरवंशाची किरणां उत्पन्न करूंक किरीत भाशेन आपल्या उतरां वरवीं आनी आपल्या म्हणयाऱ्यां वरवीं तांकां परतून आपली ओळख दिवंक वावुरता. किरीत भाशेन सबार प्रवादी देव तांचे मदें धाडटा आनी हांचो हेतू म्हटल्यार होच, बरवंशाचें किरण तांचे मदें उत्पन्न करूंक. निर्वाशी जाल्ले इस्रायल पुर्जेक जितले फावटी दुसऱ्या देशांत व्हरताले तितले फावटी देव तांकां परतून उगडास करता. हांव तुमकां परतून एकवटायतलो, हांव तुमकां परतून जमा करतलो. जें कितें घडटा ताचेर तुमचो बरवंसो सोडून दिवं नाकात. जेन्ना आमी नव्या कराराचेर आमचें लक्ष भोंवडायत जाल्यार जेजूच्या मुनियारपणाचेर आमचें लक्ष वेता. किरीत भाशेन ह्या संवसारांत बरी खबर परगट करूंक देवा बापाचें मिसांव घेवन जेजू ह्या संवसारान आमचे सारकेलो जावन आयलो. सगल्यांक भायर आयिल्ल्या सवे, सगल्यांक पयसायिल्ल्या सवे, जांकां कोण लागीं घेयनासले तसल्यांक ताणें आपणायले, तसल्यांक ताणें लागीं हाडले. मोगाळ बाबा भयणीनो, हेंच हो आयचो विशय आमकांय करूंक फरमायता आनी आमची पावलां मुखार व्हरूंक लायता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर आमी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर बारीक नियाळ केलो जाल्यार आमकां पयले सुवातेर किरीत भाशेन आमच्याच सरभोंवतणी आमची आदीन कितें आसा ताका विस्वाशी रावून आमचे कडेन कितें घडटा तें आमी करूंक प्रयत्न करूंक जाय अशें आमकां कळीत जाता. कारण आमचेच भोंवतणी जी आसा तीच पयलीं
कांसां बोड जाली जाल्यार आमी तांकां कांय आदार करूंक पावची ना, ती पावची ना. सगळींच जाणां आमी कांसां बोड जातलीं. ह्याच खातीर जायते सुरवातेकूच आयच्या शुभ वर्तमानाची जेजू म्हणटा, जायते जाण म्हजे नांवीन येतले, हांव तो म्हणटलें. आबूज जायनाका, कांसां बोड जायनाका, कारण हांव तो म्हणटा पळय तो आजून वेळ पावूंक ना. येवचो आसा, ह्यो फक्त खुणा. जाल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन ह्या आयच्या वाचपाक आमकां हेंच सांगता, जें कितें पळयतात ताका भुलूं नाकात. तुमचो प्रयत्न तुमी करात. जें म्हजें कार्य आसा तें म्हजे आदीन सोडात. तुमी नीत करूंक फुडें सरूं नाकात. नीत जावन आसा म्हजें कार्य हें हांव करतलों. आयच्या पयल्या वाचपान सबूर तरेचे आमकां जी नीती वरवीं देव ह्या संवसारान नीत हाडटलो, कोण परी हाडटलो तें आयकूंक मेळ्ळां. जाल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो, वेगवेगळे तरेन आमकां आयकूंक मेळ्ळां तें घडटलें खरें. आनी दर एका आमकां बरवंसो दितलीं दर एक उतरां जावन आसात. कारण न्हयच फकत एक वो दोन वस्तू वरवीं देव नीत हाडटलो, पूण दर एका आमच्या वायटव्या जिविताचेर आमकां जबाब दिवचो पडटलो. हेंय आमकां उगडास करून दवरलां. ह्या आयच्या सेवा धर्मान वांटो घेता आसतना किरीत भाशेन आयचे आमकां शुभ वर्तमान पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबा सवें किरीत भाशेन जीं कोण जाणटीं आसात आमच्याच कुटुंबांनी तांकां लागीं हाडूंक उगडास करता. कारण आज आमच्याच गोऱ्याब्यांतलीं सोबार जाणां आमकां पयशिल्लीं दिसती पडटा. सोबार जाणां एका कोनशाक मारलोलीं कशीं आसात. जरी तर आमी ह्याच आमच्याच गोंयच्या सवें लागीं जावंक पावना जाल्यार दुसऱ्या सवें कोण परी लागीं जावंक पावतलीं काय. दुसरे सुवातेर आयची वाचपां आमकां आमच्या कुटुंबा सवें तांकां बरवंसो दितलीं उतरां वापरून जाल्या उपरांत आमच्या शेजार समाऱ्याक कोण आसा तांचेर दिश्ट घालूंक उगडास करता. कारण जीं आमच्या शेजार समाऱ्याक आसा तीं जावन आसा म्हजो पेलो. ह्याच खातीर तांकां लेखून तांकां फावो ती मजत दिवंक जावं ते वेगवेगळे तरेच्या माध्यमां वरवीं आमी तांकां पावोवंक आमकां उस्कायता. वेगवेगळ्या मनशांच्या जिवितान वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळ्यो आटाविटे. किरीत भाशेन तांच्या आटाविट्यांक तांच्या स्वभावाक पळोवन ओळखून घेवंक आमकां उत्तेजन दिता. आनी आमची मजत जावं तें बरवशाचें उतर जावं तें एक बरवशाचें कार्य तांचे सवें करून तांकां नवें जिवीत तांचे भितर फुगूंक आदार करता. बागेवन सान फ्रांसीस शावेरान अशेंच करून आपलें जिवीत सारलें. किरीत भाशेन जे कोण समाजाचे देगेर आसले तांकां आपलो आदार, आपलो सहकार दिलो. दोतोन शिकयतालो, मागणें करतालो, पूण किरीत भाशेन सेवे वरवीं, न्हयच बेश्टो उतरांनी पूण आपल्या जिविताचे देखे वरवीं. आज आमी फकत उतरांनी आनी मनान आनी काळजान तावन देवाक उलो मारता काय वो जेजून जें कार्य केलें तें आमच्याय जिवितान आपणावन आमचें पावल मारून दुसऱ्यांचे जिवितान बरवशाचें किर्ण उत्पन्न करता काय. होच प्रश्न आयचो सेवा धर्म आयची वाचपां आमचे मुखार दवरता. ताचे भाशेन आमची चाल आपणावन किरीत भाशेन बागेवन सान फ्रांसीसाचे विणवणेन आमकां फावो ती मजत, फावो ती कृपा ह्या आयच्या मिसा बलिदानान दर एकल्याक मागुया. सुकली उबी रावया आनी ह्या वेळार काय आमची मागणी, काय आमच्यो गोरसो देवा बापा मुखार उबारुया. बागेवन फ्रांसीस शावेरान
निराशी जालोल्या भावा भयणांक बोरवाशान जियेवूंक शिकयली. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी बाग्योन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन ताच्या पावलांनी चलूंक आनी अशें आपल्या मुनियारपण फलादीक करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बाग्योन फ्रांसीस शावेरान समाजाचे देगेर आसलोल्यांक, ओनीत सोंसतेल्यांक आनी नेणाऱ्यांक देवाचो मोग दिलो. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी बाग्योन फ्रांसीस शावियराच्या जिविताची प्रेरणा घेवन मोग, शांती आनी एकचार समाजांत हाडूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या कुटुंबान सदांच बोरवांचो आनी भावार्थ जिवाळ आसूंक बाग्योन फ्रांसीस शावेरान जिवितांत येतोल्या आडखळींक फुडो केलो. तसोच कुटुंबाचेर उपरासतलीं वादोळ मळां काळजीदारपणान फुडो करूंक बापाची कृपा दर एकल्याक मागुया. दयाळ दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ह्या पवित्र मिसान वांटो घेतोल्या दर एका भावा भयणीन बाग्योन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनांत दवरून प्रवचनान मेळ्ळोलो संदेश आपल्या जिवितांत जियेवूंक, बोरवांचो दितोली मनशां जावूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. God helps those who helps themselves. पो मोगाळ बापा, किरीत भाशेन आमची मागणी, आमच्यो गोरसो आमी तुका उबारल्यात. फावो ती मोसत, फावो तो आदार तुजे कडल्यान बोरवशाचें जिवीत आमचेच भितर उत्पन्न जावंक आमी तुका केल्यात. तुका मानता आनी आमच्या आदाराक, आमच्या बरेपणांक ती उपकारतली जाल्यार खाल ती कायीन मानून घे म्हण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आपले पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोत तुमचे सवी आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासिया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व पृथ्वीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रुचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मिळोवन आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणेन उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ई म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुंजची तेच पुरी जेवण सदोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणे मेजाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें फारोवतलें ए म्हज्या उगडासा कुरात Bavard so good purgoduja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडपणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिपनारी आमच्या गोवळ्या सिम्यांव आदारी गोवळ्या आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तूं तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती
तिच्या पती भाग्यवंत चुचे, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तायणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सुवी आसूं. एकामेकाक मोगान आनी आस्त्यातणान शांती दियात. Agnus Deis, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Deis, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Deis, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुकली सुभागी. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावून कुमन्यांव घेवचो. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बावतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. So
जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरबेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. प्रार्थुया. सरपदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाचे विंगींतले आनी आमच्या बाबा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. मातशें बसूया. आयची मिसाची बॅट समोर उबलल्या पाद्री पिटर गोन्साल्वीस ताका आनी सहबलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पोंगोडाक आमचे दिनवास. बागयोंत फ्रांसीस सावेराच्या रॅलिकेच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी. सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा, थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा,
कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. 28 नोव्हेंबराचे इंटर रिलिजियस मीट जातली सकाळी 9:15 वरांचेर म्हणटूच चोत्रायदोरची. त्या दिसा 9:10 आनी 11 वरांचें मीस आसचें ना, पूण 12:15 मीस आसतलें. इंटर रिलिजियस मीट हातूंत वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. तशेंच आमचे पिडेस्त भावा भयणां खातीर मीस आसतलें सांजे 3:30 वरांचेर. सगलीं उबी रावया. Survispo तुमचे सव्यासो आनी सुर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात बरवशाची क्रिस्ती किरणां उत्पन्न करूंक तुमकां धाडटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जळोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगतां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटांव. आमेन.